राज्यात पडिल्ल्या बेमोसम पावसाक लागून मडगाव वाठारांतलो चिखल साळ न्हंयतल्यान वारका, मोबोर, केळशी आणि हेर लागसरच्या दर्यांनी रिगला, जाका लागून पुराय दर्यांत बुरशापणां जाल्या. तशेंच नुस्तें मारपाच्यो घडणुकोय घडिल्ल्यान थळाव्या लोकांनी हुस्को उक्तायला. हो प्रस्न बेगोबेग तडीक लावन लोकांक थाकाय दिवची, थळाव्यांचे सरकाराक गाराणें. पळयात रमेश नायक रावताचो खासा रिपोर्ट. आज जो पावस येयले कडेन आसा, ह्या पावसान सगळे जनजीवन विस्कळीत करून सोडले कडेन आसा. आनी हो जो पावस आसा हो पयलींच येयल्ले कारणान हांगा खुबशे जो चिखल आसा, जो शहरांचो चिखल आसा, हो साळ नदी गेले कडेन आसा. आनी साळ नदींतल्यान तो आख्खो बिचा भितर भरले कडेन आसा. आनी ह्या बिचा भितर एक बिचा वयली जी नुस्तीं आसात ही सुद्दां मरण गेले कडेन आसा. अशी जी घडणूक आसा ही मडगांवच्यान जो नाला आसा हे सगळे 60 रिवरी वतात. आनी 60 रिवरी साकून आज हे केळशी साकून मोबर दरा जो वारका हे बीच जे आसात हे बिचार गेले कडेन आसा. आनी ह्या बिचार सगळो चिखल जो आसा आनीक हितून जी झाडां जातात रिवर साली भितर ही सगळीं बिचाचेर पावले कडेन आसा. आनी केळशीचो जो बीच आसा हो कंप्लीट पिड्ड्यार जाले कडेन आसा. कित्याक हे सगळीं मेले नुस्तें सुद्दां त्या झाडां आपटोवन ती वयर गेले कडेन आसा आनी त्या बिचार पडले कडेन आसा. हेच खातीर जो सरपंच आसा दिक्सन वाज केळशीचो हेणें म्हागले कडेन आसा सरकारा कडेन की बेगीच्या बेगीन जे साळ रिवर तुमी सारके मेंटेन करचे आनी त्याच बरोबर हे ज्या बिचार जे सगळी हळशीक जाल्या ही बेगीच्या बेगीन काडची म्हूण तेणी म्हागले कडेन आसा. ताचे रुटोन ते मिथल्यानसून वयर येता आयज आख्खे बीच बेल्टाचेर आमगेले वॉटर हायसेड आहा आनी आख्खी बीच जाल्या एक डिजास्टर. आनी काल हांव थोड्या ऑथॉरिटीक उलयलोलो जाता तितून बेगीन हें साफ करपाक घाले. आयज हांव तरी आख्खे कोस्टल बेल्टाक चोवपाक गेलो जाल्यार काबिलसीम कोस्ट मोबर टू काबिलसीम हें आनी तुका मनशा कडेन काडपाक जावपा न्हू. हांव काल ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक उलयलां, आतांय उलयलां आनी आय एम एपिलींग टू द गव्हर्मेंट ऑल्सो डिजास्टर मॅनेजमेंट टू कम एंड हॅव अ लूक. हें कितें आहा हें सारकें करपाक जाय. हें तरी पुन्हा पास मारता आनी हांव मागता हें रिवर सालांतसून येता. हें रिवर सालान ट्रीट करपाक जाय. हें तुमी जाणा एवरी इयर जाता आनी एवरी इयर तेजें प्रिकॉशन कांय ना. आयज रिवर सालांतसून हें आयज फिशींग बंद जालां. आमगे थोडे बोटी ट्युरिस्टांक क्रुजींग करताले, कांटार मारताले, इथे सगळें बंद जालां. सो आय थिंक दीस हॅज टू बी ट्रिटेड नायसली. आनी हांव नको गेल्या वर्साक 2 वर्स पयलीं हांवें चोयलोलो पण डॉग्स एमएलए वोत घेताले रिवर सालान वोत घेवन म्हणटाले हांव प्रोटेक्ट करता म्हणटाले. म्हाका दिसना हांव मागता तो दिसता तुमी वोत घेशनू. तूं वोत तरी बरें घेवपाचो रिवर सालान. तूं बरें रिवर सालान लागून कितेंय बरें डिजास्टर जास्त वेळ रावनाकाय. आनी तुमगे इलेक्टेड रेप्रेझेंटेटिव्ह तुगेलें काम आतां तुमी जाणा हें पासान जातलें म्हूण जावं नावेली सोन जावं बाणालेचे वेळ्ळे ही कॉन्स्टिट्युन्सी लागता जावं मारगांव सोन फातोर्डा दीस ऑल हॅज टू बी ट्रिटेड एज अ डिजास्टर. सो आय एम एपिलींग टू द गव्हर्मेंट टू डिक्लेअर दीस एज अ एमर्जन्सी डिजास्टर. बिकॉज हें तर नुस्तें तर कुसलां न्हू. हें आख्या नुस्त्याचो वास मारतलो आनी हिंगा मागीर रावपाक जावपा ना. तेच पळय रीड कुसल म्हणटची इट वील बी टेरिबल. सो आय एम आस्किंग द गव्हर्मेंट or authorities to please take note of this and immediately send the team now machinery manpower आणि आखे तुम्ही क्लियर करून हिंगाचे व्हराय आणि काढून हिंगा दोन नाकाय लेट इट ट्रान्सपोर्ट. ते 2-3 वर्सां चड जावपाक लागले. हे दिश्टी पडटा पळय तें हेच पण जावपाक नाका आसलें. रिवरांतल्यान दर्या येता आनी दर्यांतसून आमगेले थंय जाल्यार थंय बीच हें सँड तितून क्लीन आहा ती थंय हे एक्सपन जालें जाल्यार सगळी ती खाडे माती पेड्या जावन वयतली आनी आमगे सँड बरी आहा म्हणून म्हणटाय. सो हे गव्हर्मेंटा हांव नको ते कॉन्ट्रॅक्ट घेयला पळय हे बीच क्लिनींग ते हांवें आजकाल पयर सावन 3 दीस जाले आज पुरान एकल्या पुसान हांवें हिंगा चोयलो ना. सो हे बीच क्लिनिंगा हितू कॉन्ट्रॅक्ट हितू पयशे दिन कॉन्ट्रॅक्टराक तरी तें क्लीन करपाक बेगीन तरी जायना वो तेको जायना जाल्यार तुमचे त्या कॉन्ट्रॅक्टराचें एक्शन घेवपाक जाय आशिल्लें. दुसरे सुवातेक हे नुस्त्या हितूंतल्यान साये नुस्त्या तें वयर आहलो आसतलें तें हितूंतलें आमगेलें थोड्यांतुलें ओगरांतुलें तें थंय बिचीर येयलां आनी तें आख्खे एका बिचीर हितून मोन गेलां. कित्याक साये उदक हारे उदकां रावना. तें हारे उदक मेळपशें तें वयर येवन पडलां आनी हें मोन गेलां. सो हेजें बेगीन कितें जाल्यार कोण एक्शन घेवपाक जाय आमगे गव्हर्मेंटाचें. आतां आमगे एमएलए बाब आहा तो कितें करता खबर ना. तेणें चोयलें ना जाल्यार खबर ना. तेणें जाल्यार कितें एक्शन घेवपाक जाय आसतलें. हेंच तें हुंयसून तें पयलीं चॅक कराय तुमी
गव्हर्मेंटा मनीस आहाय ते कोण कलेक्टर वो कोण सगळे आहाय जे ऑथॉरिटी आहाय ते हारे बांदार को म्हणटा थिंगा स्वीच सोडला आनी थिंग जात म्हणटा येता हे जायना जावपाक हितून येता जाल्यार तें काबार करपाक ते आडी थिंगाच्यान वयर घालून उडोवचें रिवरान येवपाक दिवपाक जायना सगळे फिशरमॅन बॉब माताय आमगेले आमकां एक खांडार मारपाक मेळना ते आरे मारताले तेंकांय मारपाक मेळना कांयच करपाक मेळना एक पाग्यार दिको मारपाक मेळना हितूंतल्यान मागीर तें जालां तें बेगीनूच क्लियर करचें. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, समरिता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर.